एक दंपती एक गांवा भितरी वास करता आशिल्लेची. तो घरचे यजमान अहर्निश प्रयत्न कंगेनु ದುಡ್ಡು जोडचे आनीची कुटुंबाचे संरक्षण करचे हेची उद्देश घेवन जीवन करता आशिल्लो. तेका 8 दादले चेड जालेची. ते श्रीमंतांनी ते सगळे चेडाकाची बरे रितीन वाडयले, बरे शिक्षण देवयले. तिंका स्वतंत्र चलत असले उद्योग करचेक अवकाश बी करून दिले. प्राय बापयले प्रीती, आवयले वात्सल्य हेंगेनो ते चेडा प्रीतीन होट आलेलीची. प्राय घरचे यजमानाक म्हातारपणाची कल्पना येयले. जाल्यार तितली बेगी चेडाले लग्न करका. संपूर्ण जबाबदारी तिंक शिका म्हणजे हे यजमानाले चिंतने आशय. अशें हांव घेनो तेणे बरे कन्या पळोवन घेनो 4 चल्लेले एक पटी विवाह केले. आनी थोड्या दिवसा नंतर पुन्हा तेगे 4 चल्लेले विवाह त्याने करून घेनो तेगे घर समृद्ध जालें तसलें वातावरणा भितरी प्रितीनी विश्वासाचेरी वता आसाची. प्राचीन कालाचे पद्धती एकच कुटुंब सगळे लोकांची संतोषमय वातावरणा भितरी जीवन करता आसाची. दैव कर्म संयोगी कितकी प्राय ते म्हातारेले दोन्ही दोळे मंद्याता गेलेची. दिसनाशिल्ली तसली स्थिती भितरी तो येवन पावलो. जलेबीची तेगे घरांत लोक ते म्हालगडेक प्रितीन पळोवंक येता आशिल्लेची. ताका कितकित येवकी ते वेवस्थीत करून दिवचे आनी ताका बाथरूमा ओपन होवंक हाडचे हे सगळे काम तिणें करता आशिल्लेची. एक दीस गडबडे भितरी ह्यो म्हातारो मनुश्य पळोवन गेलो. पांयां ताका पेटवडके जाले. सगळे चेडाक चिंते लागले. आमगेलो बापाय इतलो बरो आशिल्लो, आतां ताका दोळे दिसना. इतलेंच न्ही चमकचोडकेच कश्ट येता गेला. पांयां वरके पेट्टी हांव घेनो समस्या कंग येता आसा. हे केक योग्य डॉक्टर दाखयका, हेजे उपचार करयका म्हणजे ते चेडाल चिंतने. अशें हांव घेनो बापाय सांगनासतना तिनी गांवचे व्हडले व्हड डॉक्टरा कडेन बापाय आपोवन व्हरले. आनी आपोवन व्हरोंक घेनो बापायले दोळे आनी पांयाचे विशेश हांव घेनो परीक्षा करून घेतले. तेन्ना डॉक्टरांनी सगळे पळोवंक घेनो सांगले, हेगेले दोळीक मोतीबिंद जाल्लो आसा, ताका एक ऑपरेशन करचें पडटा. मातशें थोडं कांय ऑपरेशन न्ही तें. जाल्यार ते ऑपरेशन जाले नंतर 3 म्हयने हे यजमानांनी विश्रांती घेवची पडटा. पांयां बेची पेटी जाल्या तरी एक चमकाची कश्ट येता आसा. हेका प्रयत्न केले री एक रॉड घातले री एक ऑपरेशन केले री प्रायशे एक 5-6 म्हयने हे थोडेच बेड रेस्ट घेतले री प्राय ह्यो गुणमुख जाता, ह्यो आराम जाता. पयली नमशीची एक दोळे दिसचेवो चमकचेवो करूं शकता म्हणून सांगे न्हू डॉक्टरांनी तेगेले अभिप्राय सांगले. तेन्ना सगळे चेडा डॉक्टरा मुखारी बापाय विचारता आसाची. बापा हां म्हण बापा
आमी तुका ऑपरेशन करया. पयलीं म्हणकी तूं जा बरें करून व्हरी, तुका दोळे दिसले री, तुवें बरें करून चंपले री, तुका खबर न्ही. अशें सांगे न्हू तुका हेका अनुमती दी म्हूण सांगे न्हू सगळो सांगता आसाची. डॉक्टर बीची विशेशान मागणी करता आसा. हो म्हणया तुमी कितें तंदो तुमकां म्हणून. तेन्ना ह्यो म्हणटना सांगता, आत्तां म्हाका 80 वर्स जावचे आयले, 80 वर्स जावचे आयले, आनी दोळे ऑपरेशन करूंक गे न्हू, दोळ्यान पळोवंक गे न्हू, पांयां ऑपरेशन करूंक गे न्हू, हांवें चंपून आत्तां आनी कितें करचें आसा जिवना भितर. इतलें कित्याक मागीर 2 दोळे इतलेच न्ही म्हाका. आतां म्हाका सामान जावं गे न्हू 32 दोळे मागीर कणें आसाची. ते म्हळ्यार मागेले चेडाले 8चे 16 दोळे, मागीर सुन्नेले 8चे 16 दोळे, 32 आनी मागीर बायल 34 दोळे. समृद्ध्यान आसा मागीर कणें. हे 2 दोळे घेवन हांव कितें करूं. ते 34 दोळे मागीर बरोबर आसात न्ही. तेन्ना म्हाका प्रत्येक कामा भितर हेल्प करता न्ही, सहाय करता न्ही. म्हाका कितें जावका, खंय व्हरका, कितें करका, ते सगळे दोळे पळयत आसतना मागीर दोळ्याची म्हाका अनिवार्यता दिसतना. कित्याक हे 2 दोळे तरी तितलोट हांवें त्रास घेवचे आनी हे वयाक अर्थ ना म्हणून म्हाका दिसता. पांयां विशय आनी चमकून हांवें कितें करचें आसा, खंय वचचें आसा. घरांत न्हांवचें म्हाका न्हांवचें वतना परतून घरांत इतलेंच न्ही बे. प्रत्येक वेवस्था घरा भितरय जाल्लो आसा. अशें सामकें न्हू पांयाचें ऑपरेशन बीच म्हाका अनिवार्यता ना. मागेले सुन्न आसाची, चेडीड आसाची. इतलें कित्याक मागीर स्वता बायल म्हाका प्रितीन पळोवंक येता आसा. ते बरें करून न्हू सगळी वेवस्था म्हाका करता आसा. अशें हांवें न्हू म्हाका दोळे ऑपरेशन बी नाका, पांयां ऑपरेशन बी नाका. कितली सुरता हांव तितलीच उरता. म्हाका हें दोनी नाका. हें घे न्हू 4-4 म्हयने 5-5 म्हयने तरीची हांवें वत धाडचें पडलें रे, हांवें एक कडेन न्हिदचें पडलें रे. आनी तो अर्थ कितें आसा म्हणून गेलें मागीर जिवना भितर. अशें नाका म्हूण सांगे न्हू ह्यो यजमान मनुश्य तिरस्कार करता. तेन्ना यजमान मनुश्यांनी हे तिरस्कार केले तेन्ना चैडवीची असहायक जावं वताची. कांय करूं शकत ना. परतून तेका घरा घेवन येताची. यथावत प्रति दिवसा प्रमाणेची सगळें जीवन तिगे चलता आसा. सुन्ना चेडा बायल सगळे तिका जावं तसली वेवस्था पुरा करून दिता आसाची. जाल्यार जीवन अशें चलत ना. कितले दिवस कशी करता उरतलेची. अशान ताका दूर जेवणा व्हरून हाडचे कश्ट म्हण. तेगेले रातचे कोठडी वरकेची जेवणा हॉला लागीची, रांदप करचे लागीची. ताका एक रूम करून दिले, ताका थंय वेवस्था केले. प्रत्येक कामाची मस्त्यूस करता गेले नंतर ताका बेजार येता सहज. तेगे चिवकी ही गेली चिवकी म्हणची न्ही ते. अशा न्हू रांदचे रूमा लागीच एक वेवस्था करून दी न्हू. थंय बापा कडेची लागलेची. बापा कडेन अयो हिंक मस्त त्रास येता आसूं मागीर निमित्त म्हूण सांगे न्हू. जलेबीचें जीवन चलता आसा. अचानक जावं गे न्हू प्रायः कितें जावका ते जावचे चुकीन शिवरू जावूच ना. रात्री संदर्भ ओटो लोकूची न्हिदचे तयार करता आसाची. बापा एक न्हिदेला. आवय भायल जिका वचूंक न्हू उलयता आसा चेडा कडेन. ते संदर्भाचेर तेंगेले घरा भितर आशिल्ले तसले गॅसाचे टँक स्फोट जावन गेले. घराक उज्जीपण गेले. केन्ना घरा उज्जीपण की तेन्ना न्हिदो तयार करताले सगळे चेडा सुन्ना बडा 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 भायर धांवन गेले. तेगेले बायल भायर आशिल्ले
ते थंय उरून गेले. गॅस स्फोट जालो तेन्ना कशी उजी लागता हें कल्पना करूंक येता, कळटा म्हाका. ते उज्ज कितें प्रगाढ्यान उरता, कशी अद्भुत आमचे लागता म्हणून. हें उठलो चुकून भायर वचून बसल्याची जाल्यार भितर आशिल्लो ह्यो मंतारो उज्या कावांनी वच्चें पळयता. खंय वचया ताका? दोळे दिसना, चमकाचे पांय सुमूना, जाल्ले बीच जीवदान घेवंक म्हण आशिल्ले मनशाक. हें तेका त्या वच्चें पळयता, धाडोंगे थंय पडटा. चेडा भायर पळयता आसाची कितें करचें आतां? उजी लागून गेला. अद्भुत जालें तसलें उज्ज, भितर कोण वच्चेशी ना. गेले आमी पुराचेर आसूं वच्चेची. बापय कशी भायर हाडची म्हण तीन भायर म्हणून विचार करता आसाची. तीन पुरा पार जावन गेल्याची. कारण कितें? तेंगेले पांय तेंचे कडेन आशिल्ले, तेंगेले पांय बरो आशिल्लो, तेंगेले दोळ तेंगेले हाती भितर आशिल्ले. अशें हांवें न्हू चिन्न बचाव जाल्याची. जाल्यार हो बापय मात्र हांगा उरून गेलो. तेगेले आंगा वरकेची वस्ता वरकी उज्जी लागले. तो रासून घेता सांग. तेन्ना ते म्हातार मनशान मना भितर कल्पना येता, अयो हांवें कितें चूक करून सोडलें. हांवें बीच जर मागेल्ले दोळे ऑपरेशन करून घेतलें आसलेली, पांयां बरें करून घेतलें आसलेली, हांव बी आतां वांचीत आशिल्लें न्ही. हांवें बी घरांतल्यान भायर वचीत आशिल्लें न्ही. हांवें बी आराम मरीत आशिल्लें न्ही. जाल्यार हांव तें करून घेतलें ना. तें करून घेतलें जरी असले एक दुरवस्थे म्हाका प्राप्त जाले म्हण सांगे न्हू. दोळे उदक काडटाची थंय मोर नाचता म्हणचे घटने आमी आयकले नंतर आमकां एक सत्य कळटा. तें सत्य म्हळ्यार कितकें म्हण सांगल्यार आमगेले पांयो, आमगेले दोळे, आमगे हाते उरले मात आमी कितें करीत विना हा. दुसऱ्यान दोळ्यान आमी कितें करताची, दुसऱ्यान पांयान आमी खंय वताची म्हणचे हें अर्थ नाशिल्ले तसले वेवस्थे. जिवना भितरी दुसरे वंच अवलंबन आमी कितले वेळ करीत, कशी करीत. मनुश्याक जिवना भितरी अत्यंत प्रिती म्हणल्यार कसले उंच प्रिती उरता मनशाक. आमी सहजान म्हणटाची घोवा उंच प्रिती, बायली उंच प्रिती, चेडा उंच प्रिती, बाप्पा माक म्हण सांगे न्हू. जाल्यार खरें प्रिती करचें कोणा खातीर आमी? आमगेले खातीर न्ही आमी करचे. हांवें आराम जावन उरता पयलीं, नंतर बाकी लोक खंयचे घोव उरो, खंयचे बायल उरो, पयलीं तेंगेलें आत्मरक्षण करून घेता विना तेणी बाकी लक्षण करून घेवचें जावूच ना. अशी जावंक गे न्हू. तिने सगळे लोक पार गेल्याची ह्यो वृद्ध थंय पोण मेल्ला म्हणजे जालें आसलेली प्रायशः दुसरे अवलंबून कितें ह्यो निर्णय घेतिलो, निर्णय चुकीचे जाले. तेगे कडेन दोळे ना जाले, चमकाचे समूह पांय ना जाले, तो दुरवस्थे भितर पळोवन गे न्हू मरण घेतला म्हणजे जालें आसतली. प्रायशः कोणा हुंचेच आमी अवलंबून जावन उरचें न्ही. आमगेले कितें शक्ती सामर्थ्य आसा तेजी पुरायेन आमी काम करता म्हणजे सत्य कळून घेवचें पडटा. अशें जावंक गे न्हू. जिवना भितरी आज आमी असले अनेक घटने पळयता आसाची. आज आमकां जिवना भितरी मस्त कडेन दिसता उरता, हांवें कितें देव करता, हांवें कितें धर्म करता, हांवें कितें भजन करता, मागीर बायल करताची, मागीर चेड करताची. चिन्न केलें पुरो हांव आराम उरता. चिन्न केल्यार म्हाका मेळटा म्हणजे एक गांठली आलोचनेचेर आज आमी अनेक लोक जीवन करता असो विना. हांवें मागीर कर्तव्य करता, हांवें देव करता, धर्म करता, बर करता, सत्संगा भितर भाग घेवका, हांवें बी जिवना भितर एक कृतार्थ येवका म्हणजे भावने आज मस्त लोकां नश्ट जावन गेला. ते म्हणटा रे न्ही दुसरे दोळे उंच, दुसरे पांया उंच विश्वास करून हांव कशें उरतलो, कितें जातलो म्हणून कितें विचार केलेले. आज आमगे जीवन बी तशी जाता गेलो. दुसऱ्यांका लोकांना भजन निमित्त, दुसऱ्यांका लोकां निमित्त कितकी पुण्या निमित्त आमकां कितकें मेळटा म्हणजे विचार आज आमी पुण्यातून दूर येता ही तसलें चिंतन पळयचें गेल्यार खंय की आज आमी योग्य जावन चलतना म्हणजे सत्य कळून घेवचें आवश्यकता आमकां आसाची. आमगेले पुण्य पाप हें आमकां आमगेले जाणू उरतवी ना. कोण कितें केलें तसलें पुण्य
हें आमकां मेळच्याक केन्ना शक्य जावच ना. प्रायः आमगेले गुरू थोडे म्हालगड लोक बी केन्ना म्हणटा उरतशिलेची भजन, मरण आनी भोजन हें ते व्यक्तीन केलें मात्र ताका मेळटा म्हणून. भजन, भोजन, मरण. भजन कितें आसा, देवता कार्य कितें आसा, जाल्यार ताका पुण्य जावं तें तेणें करता, ताका मना समाधान जावं तें तेणें करता. तेगे खातीर तेगे बायलेन की चेडान की बाप्पान की अम्मान करची न्हय, तें ताका मेळटना. तें भोजन जेवण कोण आपटयलें कोण करता. आतां म्हाका पोटा केलें रे आनी कोण कितें जेवण केलें म्हाका पोट भरता ना, तें हांवें जेवका, म्हागे पोटाक हांवें जेवपाचें, तें कोण कितें दुसऱ्यान करचें न्हय. तें मरण मृत्यू. आतां म्हागे कडेन येयलें हैदराक आपूण व्हरता म्हणून, तेन्ना हांवें म्हागेले दोस्ताक की दुसऱ्या कोणाक की आतां तूं वच रे कडे हांव येता, थंय वता तें मृत्यू. तें कोण वचका, हांवें वचपाचें. म्हाका बेजाल म्हण हांवें वचकात तेन्ना ते कोणाकाचें आमी दुसरें सांगून घेवन दुसरे कडेन आमी अनुकूल करून घेवची जावच ना जिवना भितर. अशें जावंक गे न्हू. जिवना भितर आमी एक सत्य कळून घेवका, कोणालें निमित्त म्हाका कितलें कितें जाता म्हणजे कितें आसा हें अर्थहीन जालें तसलें चिंतन आमगेलें. आमगेले खातीर आमी कितें करून घेवका तें आमी करून घेवचें आवश्यकते आसाच. लौकीक दृश्टांत पळयचें गेल्यार बी कळटा. आजी चेडा खातीर बाप्पा म्हाका कितें करतना सगळें आशिल्लें इकून घेवन संवसारांत सूख सोडून घेवन चेडा शिकयताची, चेडा नौका लायताची, कडे चेडी कितें करताची न्हय. तिंका लक्ष उरता हें कणपणेचें. बाप्पा म्हण इतलें कल्लें म्हणजे तिंका कृतज्ञतेपण येता तिंकां. मस्त कश्टशें दिसता न्हय. केवळ लौकीक जिवनाक हें एक मेळटा म्हण गेल्लें असलें आमी मोटू कळलें. हें अध्यात्म जिवना भितरी आमगेलें आमी करून वचपी ना. कोणकी कल्लें मेळटा म्हण सांगचें हें योग्य न्हय. अशें जावंक गे न्हू. आमगेलें देवता कार्य कितें आसा, पुण्याची कमाई कितें आसा, बरें काम कितें आसा तें स्वता आमी करता वचा. आनी एकल्यान कल निमित्त आमकां तुमचो परिणाम थोडे बरें जातले बी ना. ते कितें पुण्याची गांठ आसा पळया तें आमकां मेळटना. म्हागेले गुरूनी केन्ना म्हणचें आशिल्लें, बँका तरेची फिक्स डिपॉजीट धरिल्ल्यार वाड येवं अशी केल्ल्यार मागीर पुता नांवान की ना मागीर बाये नांवान ते तिंका वाडी मात मेळटा रे, ते डिपॉजीट तिगेल्या नांवांनी उरता म्हणून. तशीच आज आमी तितकें पुण्य केलें तुमचें फल घोवाक की बायलेक की चेडा थोडें थोडें वता ना म्हणटना आमी. जाल्यार तें पुण्य कितें आसा तें तेगे कडेन उरता. तें पुण्य गांठलें हेण घेवन मुखार वचचें जावच ना, हिगे जिवन सार्थक करूं जावच ना. तें पुण्य गांठी तरी मेळका म्हणलेलें आसता तरी, पुण्य तरी संग्रहीत जावंक म्हणलेलें आसता तरी, हांवें जिवना भितर कृतार्थ जावंक म्हणलेलें आसता तरी तें हांवेंच स्वता संपादन करपी ना, हांवेंच देवा कार्या भितर मुखार वचपी ना. तें कोणकी कल निमित्त थ्रू एंड थ्रू जाता म्हण सांगचें अर्थ नाशिल्लें तसलें. अशें जावंक गे न्हू. आमगेलें जिवन तें उर्ध्दा नमकेची तें यजमानान नमकी जावच नाका. कोणालकी पांय हांव चमकता, कोणालकी दोळे हांव पळयता म्हण सांगेन कितें तें एक अभिमानाचेर गेल्लो, त्या अभिमानान नश्ट जावन गेलो. तसलें नश्ट जिवन आमगेलें जावच नाका. आमगेलें जिवन स्पश्ट जावन उरो, इश्ट जावन उरो, कृतार्थ करता आसता एक शक्ती सामर्थ्य तर आमी मुखार वता वचा. तेजे खातीर कितें कितें आमी जिवना भितर करूं शकता तें करता. प्रतिदिस संध्या वंदने, गायचं जप, देवा पुजी, म्हालगड लोकां दिवची गौरव, प्रितीन घरा भितर उरता आसलें एक वेवस्थे, आमगेलें काम धंदे आमी प्रितीन करून वता आसलें एक चिंतने, उठून बसून एक प्रितीन जिवची तसलें एक वेवस्थे आमी जर करता गेल्यार तुमचे निमित्त आमकांच कितके एक आनंद मेळटवी ना. हें कोणकी कल निमित्त कोणाकय जावचें वेवस्थे ना. अशें जावंक गे न्हू. आमी जागृत जावका. जागृत जावंक गे न्हू. आमगेले वेवस्थे खातीर आमगेले जिवनाक कितें कसल्या खातीर आमी हांगा आयल्याची ते जिवनाचे परिपूर्णते
खुंत निमित्त जाता बरं कल निमित्त बरं ऐकल निमित्त बरं पळील निमित्त अशानु ते बरं करता वच्चे बरं ऐकता वच्चे बरं पळयता वच्चे ताजी बरोबरी धार्मीक भावन जागृत कंगेन आमगे जीवन सार्थक कंगत असली व्यवस्थेक ते भगवती राजराज स्वरूपिणी ज्ञानेश्वरी आमक सगळ्याक शक्ती सामर्थ्य भक्ती भाव दिनू बरे कर म्हणचे प्रार्थने करचेक इष्ट करता असा.